जणांक मेसेज गेलो की जिल्हा पंचायतीच्या प्रचाराचो नाल आम्ही देव लक्ष्मीनारायणाच्या देवळात आज सकाळी 9 वरांचेर दवरता आणि तुम्ही असंख्य संख्येत हांगासर खूप मोठ्या प्रमाणात उपस्थित झाले। तुमच्या सगळ्यांचे हांव पयलीं मनापासून स्वागत करता। हेच दाखोवन दिता की तुमचो मोग हो भारतीय जनता पार्टीचेर आसा, तुमचो मोग हो डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर आसा। आपल्या 18 दिसाच्या कार्यकाळात येता त्या 20 तारखे दिसा निवडणुका आसा आणि आमकां सगळ्या जाणांक एकूच याद दवरपाक जाय, येता त्या 20 तारखेक आमी तर मत मारतले कमळाचेर, बट ह्या फावटी म्हणटा तशें निर्विवाद बहुमत हे पूर्ण गोंयभर आमकां मेळटलें। बट रिकॉर्ड ब्रेक मतांनी आमकां पाळी मतदारसंघ जिखपाक जाय। ह्या फावटीची लीड जी आसा ती आमकां असंख्य मतांनी म्हणजे आमच्या विरोधात जो रावतलो ताका कळून चुकपाक जाय। हांगासर कमळा शिवाय दुसरो पर्याय ना हो आमकां दाखोवन दिवपाक जाय। आमकां जेन्ना 22 तारखेक आमी मतपेटी कितले पडटले ते न्ही, 22 तारखेक रिजल्ट सुरू जावच्या पयलींच माराणें देव लक्ष्मीनारायणाच्या देवळात आमकां सगळ्या जाणांक सगळ्यात पयलीं माराणें जें आसा हें मारपाक जाय। आयज गोंयाची धुरा वेवस्थीतपणान सांबाळटा हें सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज ह्यो म्हाका जो भारतीय जनता पार्टीचो पाळी मतदारसंघात जी उमेदवारी दिल्ली आसा ही आमच्या संबंध मुखेलमंत्र्याच्या आशिर्वादान आनी आमची कोर कमिटी आनी तुमी जे लोक हांगा आसा ती तिकेट जी आसा ही तुमकां तिकेट आसा, ही तिकेट म्हाका तेन्ना तुमी सगळे जाण लोक ह्या जे कितें भारतीय जनता पार्टीचे जे कमळ जे तुमच्या मुखार येयल्लें आसा त्या कमळाक तुमी कशें कितें आनी कितके हितूर हाडपाचें हें सगळें तुमचे कडेन आसा आनी तुमी हें करून आमचे दोतोर जे आसा तांकां सबंद गोंयान फुडले 39 मतदारसंघ जे ताका ह्या सांखळी मतदारसंघात कांयच काम करचें पडनासतना ताका 39 मतदारसंघ ताका हे सबंद गोंयभर भोंवपाक आमी सबंद सांखळी मतदारसंघाचे लोक दितले अशी लक्ष्मीनारायणाच्या देवाचे आशिर्वादान तुमच्या आशिर्वादान एक माझी The voice for coin.